नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज आसामांतल्या सिलचाराक भेट दिवन 23,550 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांची बुन्याद घालतले. घरमंत्री अमित शाह आयज पंजाबांतल्या मोगा जिल्ल्यांत रॅलीत उलोवप करतले. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी गुंतवणूक, उत्पादन आनी संवसारीक बाजारपेठे खातीर भारत एक आकर्शक गंतव्य जावपाक लागला अशें सांगलें. उपराष्ट्रपती सीपी राधाकृष्णन आयज हिमाचल प्रदेशाच्या दौऱ्यार आसतले. आतां पुराय खबरो. अस्तंत आशियांतल्या संघर्शाक लागून हॉर्मुझ सामुद्रधुनी बंद जाल्ल्यान संवसारीक उर्जेची पुरवण खंडीत जाल्या. पूण भारताची कच्च्या तेलाची परिस्थिती सुरक्षीत आसा आनी आयात स्तोत्रांत विविधताय आयिल्ल्यान पेट्रोल आनी डिझेलाचो उणाव दिसना. सरकारान सैमीक वायू आनी एलपीजी उत्पादनांत 28% वाड केल्या आनी देशांतल्या पुरवणीक प्राधान्य दिलां. संवसारीक दर वाडले तरी देशांतले दर नियंत्रणांत दवरल्यात आनी गरिबांची राखण करपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी सांगलें. Crude supply position is secure. There is no shortage of petrol, diesel, kerosene, ATF or fuel oil. The availability of petrol, diesel, aviation, turbine fuel, kerosene and fuel oil is fully assured. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज आसामांतल्या सिलचाराक भेट दिवन 23,550 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांची बुन्याद घालतले. प्रधानमंत्री आयज सिलचाराच्या अंबिकापुरांत 3 प्रकल्पां खातीर भूमिपूजन करतले. 22,864 कोटी रुपया अदमासीत खर्चाचो सिलचार हायस्पीड कॉरिडॉर, सुमार 565 कोटी रुपयाच्या अदमासात खर्चाचो सिलचार टावन फ्लायओव्हर आनी 122 कोटी रुपया अदमासीत खर्चाचो शेतकी महाविद्यालयाचो आस्पाव जाता. प्रधानमंत्रीचे भेटी उपरांत मुख्यमंत्री डॉ. हिमंत विश्व शर्मा श्रीकोना हांगा बरकांतल्या लोकां खातीर बांदिल्ल्या सचिवालयाचें उक्तावण करतले. ते उपरांत मिठापानी हांगा आसाम सरकाराच्या शार आनी घरा खात्याच्या अधिवेशन केंद्राचें उक्तावण मुख्यमंत्री करतले. दर दिसा 25,000 रेल्वे गाडयो रेल्वे नेटवर्काचेर धांवता. एकंदर 77% रेल्वे गाडयो वेळार पावतात अशें रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. राज्यसभेंतल्या एका प्रस्नाक जाप दितना मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां की थारायिल्ल्या वेळा मर्यादे भितर येवपी गाडयांच्या टक्केवारीन वाड करपा खातीर रेल्वेन आपल्या व्हड नेटवर्काची कार्यक्षमताय वाडोवपा खातीर जायत्यो रणनीती आपणायल्यात अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें. आज करीब 25,000 गाड़ियां डेली चलती है रेलवे के नेटवर्क पे. फिर भी वी आर एबल टू नाउ अचीव 24 डिविजन्स ऐसे हैं जिसमें 90% से अधिक पंक्चुअलिटी आ चुकी है और 43 डिविजन्स हैं जिसमें 80% से अधिक है. 8 डिविजन्स हैं जिसमें 95% से अधिक पंक्चुअलिटी आ चुकी है. मदुराई डिवीजन, जोधपुर डिवीजन, हुबली डिवीजन, भावनगर, कोटा, अजतनगर, रतलाम और अजमेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भाजपा फुडारपणा खाला एनडीए सरकार शेतकारांच्या कल्याणा खातीर समर्पीत आसा. तांची येणावळ वाडोवपा खातीर आनी देशांतल्या शेतकी क्षेत्रांत आधुनीक करपाच्या उपक्रमांक तांणी प्राधान्य दिलां. पीएम किसान येवजणेचो 22वो हप्तो देशभरांतल्या 9.32 कोटी वयर शेतकारांक जारी केल्या उपरांत गुवाहाटींत भौशीक बसकेन उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी फाटल्या 11 वर्सांत भाजपा फुडारपणा खाला एनडीए सरकारान शेतकाराचें उत्पन्न वाडोवपा खातीर जायतीं पावलां उबारल्यांत अशें सांगलां. एनडीए सरकारा खाला आसाम आनी हेर ईशान्य राज्यां खातीर आदर्श थारता अशें तांणी उजवाडाक हाडलें. ह्या निमतान प्रधानमंत्र्यांनी भूमिपूजन करून उक्तावण केलें आनी सुमार 19,680 कोटी रुपयाचे साबार उदरगत प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत केले. ऑयल इंडिया लिमिटेडाच्या नुमालीगड सिलिगुरी उत्पादन पायपलायनाचो प्रकल्प तांणी राष्ट्राक समर्पीत केलो. घरमंत्री अमित शाह आयज पंजाबांतल्या मोगा जिल्ल्यांत रॅलीत उलोवप करतले. ते दनपरां किल्ली चहलान ह्या गांवांत पावून रॅलीत उलोवप करतले. केंद्रीय रेल्वे राज्यमंत्री रवनीत सिंग बिट्टू आनी राज्य भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी हे रॅलीचो भाग आसतले. हे भेटी खातीर व्हड प्रमाणांत सुरक्षा वेवस्था केल्या. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी गुंतवणूक, उत्पादन आनी संवसारीक बाजारपेठे खातीर भारत एक आकर्शक गंतव्य जावपाक लागला अशें सांगलें. NXT शिखर सभेन उलोवप करतना गोयल हांणी फाटल्या वर्सांनी भारतान केल्ले मुक्त वेपार कबलाती कशे तरेन नवे गुंतवणूक मार्ग उक्ते करतात, उत्पादन संदी वाडयतात आनी नवनिर्माणाच्या फुडारपणा खाला वाडीक कशी पोसवण दिता हाचेर भर दिलो. तशेंच पालन उणें करप आनी
गुन्यांमुक्त करप ह्या सारक्या उपायांतल्यान वेवसाय करपाक सोयी वाडोवपा खातीर सरकाराचे यत्न चालूच आसा हाचेर तांणी भर दिलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. संसदेत उलोवपाची आपलें मत मांडपाची संद दिवची अशें म्हणटात. मात संद दिले उपरांत चर्चा करिनासतना बोवाळ घालता अशें लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी म्हणलां. प्रश्नोत्तरा वरां उपरांत जो विशय मांडपाचो आसा तो संसद मांडूंक शकतात अशें ओम बिर्ला हांणी मुखार सांगलें. लोकशाय परंपरा तिगोवन दवरपा खातीर शिस्त सांबाळप आनी संसदेचो आदार करप ही सगळ्या वांगड्यांची सामुहीक जापसालदारकी आसा अशें तांणी रेखांकीत केलें. आप कहते हैं कि सदन में बोलने का अवसर दिया जाए, अपनी बात को रखने दिया जाए, और सदन में जो अवसर दिया जाता है उस समय आप बोलना नहीं चाहते, सदन को गतिरोध करना चाहते हैं. ये संसदीय मर्यादा है. प्रश्नकाल के बाद आपको कोई विषय उठाना है तो जब उठा सकते हैं. मुखेल वेंचणूक आयुक्त न्यायनेश कुमार हांकां तांच्या पदावेल्यान काडपाचो प्रस्ताव मागून टीएमसी सयत विरोधी वांगड्यांनी संसदेच्या दोन्ही सभाघरांनी नोटीस जारी केल्यात. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण लोकसभा आनी राज्यसभेचे सचिवालय नोटीसाचें स्वरूप पळयतले. ताचेर प्रतिक्रिया दितना केंद्रीय मंत्री SP सिंग बागेल हांणी टीएमसीत सादर केल्ल्या नोटीसांतल्यान घटनात्मक संस्थांचेर आनी लोकशायेचेर तांचो विस्वास ना अशें दिसून येता अशें सांगलें. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी महसूल सेवा अधिकाऱ्यांक राष्ट्राच्या अर्थीक बळग्याचे राखणदार अशें वर्णन केलां आनी देशभरांत उदरगत कार्यावळी फकत करारांतल्यान मेळपी येणावळीक लागून शक्य आसात हाचेर भर दिला. काल नवी दिल्लीत तांकां भेट दिवपी भारतीय महसूल सेवा आयकराच्या 79व्या गटांतल्या अधिकारी प्रशिक्षकांक तांणी मार्गदर्शन केलें. कर वेवस्था पारदर्शक, निपक्षपाती आनी करदात्यां खातीर अनुकूल उरपाक जाय. तेच बरोबर कर चोरपाचेर घटमूटपणान उपाय काडचो पडटलो हाचेर तांणी भर दिलो. IRS अधिकाऱ्यां कडेन एक खाशेली कुशळटाय संच आसा जाका लागून 2047 मेरेन भारताच्या विकसीत भारताच्या प्रवासान तांकां म्हत्वाची शक्त थारता अशें राधाकृष्णन हांणी सांगलें. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आयज हिमाचल प्रदेशाच्या दौऱ्यार आसतले. आयज धर्मशाळा हांगा केंद्रीय हिमाचल प्रदेश विद्यापीठाच्या 10व्या दिक्षांत सुवाळ्याक ते हाजीर रावपाचे आसात. ते 12 विद्यार्थ्यांक भांगरा पदकां भेटयतले आनी 8 विद्यार्थ्यांक पदव्युत्तर पदवी भेटयतल्यो. दिक्षांत सुवाळ्या वेळार उपराष्ट्रपती विद्यापीठाच्या वट्ट 524 विद्यार्थ्यांक पदवी भेटयतले. राज्यपाल कविंदर गुप्ता, मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंग सुखू आनी विरोधी पक्ष फुडारी जयराम ठाकूर हांचे वांगडा हेर मानेस्त हाजीर आसतले. तशेंच ह्या भेटी वेळार राधाकृष्णन झुजा स्मारकाक धर्मशाळार आर्गां ओंपतले. अस्तंत आशियांतल्या सद्याच्या परिस्थितीन उर्जा आनी माल हांचे आडमेळी नासतना संक्रमण करपाचें म्हत्व भारतान इराणाक उक्तायलां. अस्तंत आशियांतल्या हालींच्या घडणुके विशीं म्हायती दितना विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणधीर जयस्वाल हांणी प्रधानमंत्री आनी इराणी अध्यक्ष मसूद पेजेशकियन हांचे कडेन संवाद साधलो आनी इराणा सयत ह्या वाठारांतल्या भारतीय नागरिकांची सुरक्षीततायेचेर भर दिलो अशें सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज हिमाचल प्रदेशांत उश्णतायेची ल्हारां पातळपाचो अदमास उक्तायला. झारखंड आनी ओडिशांतूय ह्या दिसांनी उश्णतायेच्या ल्हारांची परिस्थिती पातळटली अशें सांगलां. हवामान खात्यान केरळ, माहे, कोंकण आनी गोंयांत उश्ण आनी दमट हवामानाच्या परिस्थितीचो अदमास उक्तायला. बुद्धीबळान आंतरराष्ट्रीय मास्टर मयंक चक्रवर्ती हाणें स्विडनांतलो निमाणो नेम साध्य करून भारताचो 14वो ग्रँड मास्टर जाला. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज आसामांतल्या सिलचाराक भेट दिवन 23,550 कोटी रुपयांच्या वेगवेगळ्या प्रकल्पांची बुन्याद घालतले. गृहमंत्री अमित शाह आयज पंजाबांतल्या मोगा जिल्ल्यांत रॅलीत उलोवप करतले. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी गुंतवणूक, उत्पादन आनी संवसारीक बाजारपेठे खातीर भारत एक आकर्शक गंतव्य जावपाक लागला अशें सांगलां.
उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन आयज हिमाचल प्रदेशाच्या दौऱ्यार आसतले आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.